लोकांच्या वेळाक तुम्ही मोल दितात। हांव मुंबई सावन आयला। सिव्हिल रजिस्ट्रेशनाचो सर्व्हर डावन, हुमकळत उरला। भारता भायल्यान कोण आयलो जाल्यार ताजो खर्च सरकार दिवपाचे। मुळावे सेवेकडेन गंभीर जायात। एका मुंबईकारान गोंय सरकाराक सल्लो दिला। सरकारी काम 12 म्हयने थांब। तसले सद्याक म्हापशेच्या सिव्हिल रजिस्ट्रेशन, सब रजिस्ट्रेशन आनी मॅरेज रजिस्ट्रेशनात जाला। 4 दीस जाले। थंयचो सर्व्हर डावन जाल्ल्यान कामां आडकून पडल्यात। लोकांक पर्याय ना खंय। सगळे जग आधुनीक जाला। लोक चंद्रार पावले, तरी आमी सुदारपाची तयारी ना। लोकांनी खर प्रतिक्रिया दिल्या। शेनवारच्यान हे बंद आसा। शेनवार, आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार। आता मेन म्हणजे प्रमोद सावंताचो डायलॉग, गोंयचो चीफ मिनिस्टराचो, भिवपाची गरज ना म्हणटा। आता हांगा न्हवरो व्हंकल येयला रजिस्टर करपाक। म्हाका दिसता तांकां तसो कितें सांगतलो, भिवपाची गरज ना म्हणून। लग्न जाय तेन्ना जायात, पयलीं तुमी लग्न करात मागीर रजिस्टर करा म्हणून सांगतलो। पूण सर्वर जो डावन जाल्लो आसा न्ही, सिरियसली सांगता प्रमोद सावंताक की हांगा लँड रजिस्ट्रेशन जें जाता तुमकां 20-25 वर्सां फाटल्यान वयता हांव, 30 वर्सां फाटल्यान की तेन्ना मॅन्युअल बूक जे आसा, आमी बूक रजिस्टर आहा न्हू, तेजेर आमी रजिस्टर करतात। स्टॅम्प ड्युटी काडल्या उपरांत हांगा आदी कितले तरी लोकांनी भाटां घेतली, घरां बांदली आनी बिझनस बरो सुद्दां केलो। जी जर तुमचो सर्वर जर डावन जर आसा तेका ऑप्शन कितें आसूंक जाय? ऑप्शन ही आसपाक जाय न्ही। सरकार हो सुदराना। आयज दिल्लीसून जे लोक येयले आसा, गोंयचे आमचे भाव जे आसात सुटी काडटात, सुटी घेतात आणि रजिस्टर करपाक येता, लँड रजिस्ट्रेशन करपाक येता किंवा लग्नाचें रजिस्ट्रेशन करपाक येता। हांगा आयज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आयज कंप्लीट लोकांची फकाणां जाल्लेली आसा। आयज म्हाजे रस्ते लागलेले लग्नाचे रस्ते पळयता जाल्यार सर्वर तेंचो डावन आहा, कोणाचो सब रजिस्टराचो। म्हणजे बाकीचे लोक तुम्ही पळोवंक शकता कितके लोक येवन भरलेले आहा। आयज ते 5वो की 6वो दीस जाले सर्वर सब रजिस्टरान डावन जाल्लो आसा। तेंच्यांनी एक तर तेंच्यांनी पयलीं नोटीस मारूंक जाय आसलेली की सर्वर डावन आहा। जगा वयले खंयचे सगळे लोक येतात सेंड्रीक करपाक, लग्नाचें रजिस्ट्रेशन करपाक, पयशे भरपाक। तेंचो सर्वर डावन जाल्लो आसा। आयज 6वो दीस जालो सर्वर डावन आसा। आनी आमी मागीर साहेबाक विचारले, सब रजिस्टर साहेबाक, तो म्हणटा की सर्वराचो कोणाक इंटरेस्ट दुसऱ्याक दिला म्हणून। मागीर ताका आमी कॉल केलो, ताका कॉल केले, विचारले बाबा म्हटलें सर्वर म्हटलें केन्ना म्हटलें सांगतो जातलो। तो म्हणटा की आमी ट्राय करतात, प्रयत्न करता म्हणून सांगतात ते। केन्ना पर्यंत तुमी प्रयत्न करता? आयज 6वो दीस जालो। आता ते सर्वर डाऊन आणि हे ते क्लोजिंग म्हणून ते बर्थ सर्टिफिकेट सुद्धा दिनारले। शिवक रिक्वेस्ट करून मॅन्युअली पैसे घेऊन आणि ते बर्थ सर्टिफिकेट लोकांना इश्यू कर म्हणून सांगलें। अशें कितें तरी हांगा जाला फॉड, आनी हांव भितर लक्ष घालता। आणि हो मुंबई सावन आयिल्लो सॅमसन डिसोजा कितें सांगतात तेवूय पळयात। I've come to do the registration today, and I think so we were supposed to be scheduled in the morning. Unfortunately, till now the server is down, and we have no idea whether this is going to go ahead or not. See, we are talking about so much of development and all this nonsense. When we cannot get the basics right, then what are we talking about? Sometimes we need to understand what are our strengths and what are our weaknesses. If we are going to go like this, people have work to do, At least I can say that I came from Bombay 2 days back for this. What about people who have come from abroad for this? We value people's time, and it is not for free, I think. We are paying for it. So, give me another option. Okay, I am not here to bicker and moan, and I understand there are some issues. But give me an option, no? What now today? If I've come, I've lost the time. What is my next appointment? Are you going to schedule me for tomorrow, or I wait for another day? What is how? So you want me to go back? Who's going to pay for the traveling? Who's going to pay for the stay? Who's going to pay for the eats? People are spending money to come here. Please try to understand that. Try to come up with solutions. Don't. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर।